सर आयज अधिवेशन अर्थसंकल्प अधिवेशन चालू असलें, सो कोड ऑफ कंडक्टा खातीर आज बेगीन सोंपोवचें पडलें. ह्या बद्दल सर कितें सांगपाचें आसा? एक कशें जालें की सरकाराची तयारी आसलेली 6 मार्च ते 27 मार्च पर्यंत सेशन चलोवपाचें असेंब्ली सेशन. पूण आतां हो प्रसंग असो येयला की काल नोटिफिकेशन येयलें आनी कालच्यानच कितें जालें की आमची फोंडेची जी पळय वेकन्सी खाली जाल्ली, आमचे रवी बाबाचे देहांत जाल्या उपरांत माननीय मंत्री आमचे, तर तेजे नंतर जालें कितें विशय तो ती वेकन्सी 6 म्हयने भितर भरपा जाय आसलेली आनी 6 म्हयने भितर भरपाची तेवूय जाली. बाकीचीं इलेक्शनां आसलेलीं देशांत, तेजे बरोबर त्या वेकन्सीचेंय नोटिफिकेशन येयलें आनी काल नोटिफिकेशन येयले उपरांत मॉडेल कोड ऑफ कंडक्ट जो आसा पळय न्ही तो लागू जालो. आतां जर तर आमी समज जर तर कितें जालें की सावथ गोवा जो पळय आमचो जिल्लो आसा तो सबंद तेका तो मॉडेल कोड ऑफ कंडक्ट लागता आनी तितून भितर खुबश्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी येता आनी सगळे जे पळय आमचे माननीय सभासद आसा म्हणजे आमदार आसा ते कितें जातलें की एश्युरन्सीस चुकतले कोणा कडच्यान, आमच्या मिनिस्टरा कडच्यान आनी कितेंय प्रत्येक बिजनेस जो आसा तितून ते एश्युरन्स आसता. ते दिले उपरांत कितें जातलें की इक्वल लेवल प्ले फील्ड आसा सगळ्यांक ते मेळचें आनी कोणी ते कशें आसा की कोणाचेर फावर केलो जावं त्यो घोशणा केल्यो कसले तरी बेनिफिटाच्यो आनी त्या खातीर मागीर ते फायदो जालो अशे पद्दतीचे कांय विचार आसचे न्हू. आनी इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियाचे जे गायडलायन्स आसा त्या गायडलायन्सा प्रमाणे खंयच कसलेच कितें फेवर बी करपाचो कोणाक विशय ना. त्या खातीर कितें केलें सरकारान की सेशन ऑलरेडी आमगेले थोडे डिमांड्स पास जाल्ले 1-2-3 दिसांचे, बाकीचे डिमांड उरलेले. आतां जाता कितें की वोट ऑन अकावंट समज जर घेतलो जाल्यार ऑलरेडी अर्दे डिमांड पास जाल्या. त्या खातीर सगळे डिमांड्स 31 तारखे पयलीं बजेट पास जावप हें सामकें इम्पॉर्टंट आसलेलें आनी आज ते समज जर करणं जायत जाल्यार वेगळे वेगळे विशय उत्पन्न जाताले. त्या खातीर तें सेशन आज कर्टेल गेलां आनी हो विशय आज सोंपयला. तितून एक विरोधकांनी आरोप केलो की अशें करपाक जाय नासलें, इवन बाकीच्या स्टेटींनी सुद्दां हें आसा, महाराष्ट्रान सुद्दां हें लागलां, पूण महाराष्ट्रान सुद्दां अधिवेशन चालू आसा पूण गोंयानूच कित्याक असो तेंच्यांनी आरोप केल्लो. ते कशें आसता पळय, विरोधकांचें काम आरोप करपाचें. मुद्दाम करून तुमकां कळपा लागून सांगता हांव. पयर जेन्ना शुक्रार दिसा त्या लोकांनी बोवाळ घातलो, आयकुनूच घेवपाची तयारी ना. आनी 2 शुक्रार आमचे कडेन आसलेले बिल लिस्टींग करपाक तें करपाक. हांव तांकां सांगपाचो प्रयत्न करतालो की असो असो विशय आसा म्हणून. आनी ते बरोबर न्ही की अशें हावस डिस्टर्ब करप आनी कामकाजूच करपाक दिवप ना, तें बरोबर न्हू. आनी बाकीच्या स्टेटीन तुमी पळय म्हणटा न्ही, हांवें कितें केल्लें की बाकीच्या स्टेटीचीय इन्क्वायरी केल्ली. थंय तेंचें कशें आसा की ते डायरेक्ट सगळें बजेट एका दिसा पास करूंक येता. थंय बजेट आजच पास जातलें. आमचे हांगसरची पद्दत कशी आसा की डिमांड पास करप मागीर लास्ट दिसा बजेट पास करप. त्या खातीर तो विशय जो आसा पळय न्ही, विरोधकांनी कितें केलें म्हणटा तें की म्हाका दिसता की मागीर 8-9 दीस ह्या पोजिशनाचेर आसतना हांव चलोवपाची संदी मेळ्ळी की रुल्सां प्रमाणे जर आमी गेले जाल्यार सगळ्या मेंबरांक म्हणजे हावजांतले जे मेंबर आसा आनी MLA तांकां सगळ्यांक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा आनी ऑपॉर्च्युनिटी मेळटरीच लोकांची डिफिकल्टी आसा त्यो बरे पद्दतीन हावजाक मांडून त्यो सॉल्व करून घेवपाक मेळटा. पूण अशें हावज डिसरप्ट करप आनी तो हावजाचो मौल्यवान वेळ जो पळय न्ही तो वाया घालप तें बरोबर न्ही. विजय म्हणटा 79% ऑफ डिमांड ऑफ ग्रांट्स डिस्कशन करनासतना पास जालें. आतां तो विशय कसो आसा पळय, इतले डिमांड डिस्कशन करप पॉसिबल ना आनी बाकीचे उरलेले सगळे जे पळय डिमांड्स आहा तूं पळय 60% सोडून ते एकच फावटी आज पास करपा जाय. त्या खातीर डिस्कशन करनासतना पास केलें. आनी हावजाचो लिडर जो पळय माननीय मुख्यमंत्रीन कितें केल्लें, लिडरान सांगलां की जे पळय
फुडले जे पळय सेशन येतले तेन्ना उलोवपाक मेळटलें म्हणलें. फुडल्या पावसाळी केन्ना जातले? ऑगस्ट पावसाळी अधिवेशन. खंयचेंय सेशन जें आसा पळय न्ही तेजो मदलो गॅप आसता एक 6 म्हयने आसता. 6 म्हयन्या भितर घेवचो पडटा. सो विजय म्हणटालो वोट ऑफ कॉन्स्टिट्युशन 4 म्हयन्यान वाडोवंक जातालें म्हणून. सो तशें हें नाशिल्लें न्ही. ना ना तेच सांगतालो तुका हांव. तो कितें आसा की वोट ऑन अकाउंट्स घेया आनी मागीर कर म्हणटालो. तें पॉसिबल ना. तें पॉसिबल नासलेलें कळ्ळें न्ही. करपाचें म्हणजे तुमी सपोर्ट रुलिंगूच करपाक लागले अशें म्हणटा. आतां कितें करचें पडलें पळय ऑपोजिशन. हांव एक 2-3 उदाहरणां व्हडलें सांगी. म्हाका दिसता अंडर रूल 281 एक्सप्लेनेशन दिवपाक म्हाका दिसता म्हाज्याच पिरियडान मेळ्ळें आसतलें. म्हाका आमचो जो माननीय आमदार विरेश बोरकार पळय आसा पळय न्ही ताका एक्सप्लेनेशन दिवपाची ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या. दुसरी गजाल सगळे जे पळय मंत्रीगण आसा कावन्सील ऑफ मिनिस्टर तांकां सल्लो हांवें दिला की खंयच्याय विरोधक जे पळय मेंबर आसा त्या मेंबरा कडेन तुमी चुकीच्या पद्दतीन वागोवं नाका. तांकां टॉन्ट मारूं नाका. म्हणजे रुलींग आसा. म्हणजे रुलींग काडून पळोवंक जाता तुमच्यांनी. आनी ते आमच्या हेजे हें पळय आसा पळय न्ही बुलेटिनाचेर सगळें तशाच तशें येयल्लें आसता. आनी म्हाका आदार आसा तेंचे बद्दल. म्हणून हांव तांकां कितें आसा की प्रत्येक वेळार जेन्ना पळय ते उठल्या आनी तेणीन कसलो प्रश्न पळय मांडला तो लोकांच्या भल्याक लागून त्या प्रश्नाक हांवें पाठिंबो दिला. आनी त्या खातीर ते तशें जर उलयता जायत जाल्यार एक उदाहरण सांगता मुद्दाम करून. पयर जे दिसा पळय ते उबे आसलेले तुमी सगळे पत्रकार आसतले ते माननीय मुख्यमंत्र्याच्या टेबला कडेन गेले तेंच्या कडेन. तेजे नंतर ते कितें केले की तेजे नंतर ते माननीय आमचो आमदार निलेश बाब काब्राल जेन्ना पळय उलयता तेणे तेजे कडेन गेले थंय ताका डिस्टर्ब केलें तेणी. ते नंतर येयले आनी तुमी पळयल्या थंय भितर फुगडी घातली. ह्यो गजाली ज्यो पळय आसा त्यो हावजाक चोबना. कित्याक बाकीच्या मेंबरांक तो हक्क आसा. ते जर ह्या सदस्या कडेन वयता जाल्यार तेवूय सदस्य येवंक शकता. पूण त्या कोतान म्हाका दिसता की त्या मेंबरांनी सगळ्यांनी हावजाचे रूल पाळून योग्य रितीन बाजू ते त्या मतदारसंघाची जावं गोंयची बाजू मांडून सरकारा कडल्यान बरे भाशेन सोल्युशन करून घेवचें अशें म्हजें मत आसा. म्हणजे सर तांकां अशें दिसता तुमकां की तांकां हावजाचे रुल्स खबर ना अशें करपाक जायना किंवा म्हणजे आतां ते नवीन आसा थोडे चडशे जे आतां आसा ते त्या विरोधान ते सगळे हें आसा. सो तांकां खबर ना अशें दिसता तुमकां काय ते मुद्दाम करता? ना म्हाका दिसता कितें जाणा ते म्हणूंकच शकना. हांवें जेन्ना ताबो घेतलो सभापती म्हणून तेन्ना पयलें काम जर केलें जाल्यार कितें केलें की रूल बूक प्रत्येक मेंबराक म्हाज्या स्वताच्या सहीन कवरींग लेटर बरोवन प्रत्येकाक हांवें पावयला. त्या खातीर रूल खबर ना म्हणपाचो जो पळय प्रश्न पळय आसा पळय न्ही तो ते प्रश्न येवचो ना. सगळे जाणा जाल्ले आनी शिकलेले मेंबर आसा त्या लोकांनी ते पळोवंक जाय आनी त्या प्रमाणे वागोवंक जाय अशें म्हाका दिसता. तुमी तांकां खूबदां समजाले रूल बुकूय दिलो पूण तेंचो बिहेवियर हो चालू जाला. फुडें कशें मागीर तुमी कितें ऑगस्टांत आतां एसेंब्ली सेशन आसतलें ना परत तांकां समजयतले बीन अशें? एक समज कशें आसा की प्रत्येक गजाल जो पळय कोण पळय करता पळय न्ही ती एकच पावटी जायनासलो. एक जातली कळ्ळें न्ही. खुबश्यो गजाली जाल्यात. खुबश्यो गजाली येयल्या जाग्यार येयल्या आनी उरलेल्यो जाग्यार येतल्यो. कोणाकय मातशें कितें जाता की गडबड जाता. तुमी म्हाका पळयलो आसतलो कळ्ळें न्ही. हांव 9 वर्सां ह्या हावजान आसा एज ए मेंबर म्हणून. म्हाका खुशी भोगता तुमकां सांगपाक की म्हजे कडच्यान म्हाका दिसता की रुल्साच्या अगेन्स्ट कसली वागणूक जाली अशी म्हाका दिसना. त्या खातीर मोठे कठीण विशय न्हू तो. रुल्सांनी गेले जाल्यार सगळ्यांक कितें जाता सगळ्यांक बरें. स्वताक आपल्याक बरें, आपल्या पक्षाक बरें, सरकाराक बरें, जनतेक बरें. योग्य पद्दतीन त्यो आमी हें मारून डिफिकल्टी मारून सॉल्व करून घेवपाक शकता. तें करूंक जाय अशें म्हाजें मत आसा. हें स्पिकर सर पयल्याच अधिवेशनाच्या पयल्याच दिसा जो इन्सिडंट जालो गॅलरींतल्यान जे मिराबागचे येयलो मागीर ती केस जाली. मागीर आमदार त्या इन्सिडंटा नंतर विजय सरदेसायान तुमच्या कडेन माफी मागली कारण तेंचे नांवान पास आसलेले. सो तुमी ताका आतां म्हणजे काय
सभापती म्हणून तुमी तांकां माफीनामो दिलो कितें हें केलां असो पळय म्हाजे कडेन माफी मागूना ती हय ती स्पिकर हावजाची माफी हावजाची मागल्या. पूण एज अ आनी स्पिकर हावजाची माफी मागल्या आज हांवें रुलींग दिलें तेचेर रुलींग दिलें आज रुलींग दिलां की विजय बाबा एक आमगे सिनियर मनीस आनी तेणी अनकंडिशनल अपोलॉजी मागल्या आनी त्या खातीर ती अपोलॉजी तेणी मागलेली जी पयसा पळय ती आमी एक्सेप्ट केल्या कळ्ळें न्ही आनी ह्यान फुडें अश्यो घटना घडच्यो न्हू म्हणून तुमी कितें जबाबदारी एज अ बरयलां हांवें रुलिंगा दिलां की हेच्या सगळ्यां मुखार खातीर. असल्यो गजाली घडोवन दिवची न्हू हेची नोंद घेवची फुडल्या सगळ्या लोकांनी आनी बरे भशेन चलोवचें ओके